Hey. Every birthday, I distribute something or the other to the poor people. AKP, wheelchair, walking stick, even hearing aid थोड्यान दिल्ले आसात. थोडेचशे आमी हांगा दिला नामनेचे. बाकीचे आमी घरांनी व्हरून दिता कोणा डिजर्विंग आहा तांकां. Just before the birthday comes, we identified about 65 poor people. And last year we had given 64 people. This year we have given 65 people. आता जेवणूय आमी another 65 people आमी जेवण पावयतले जे केन्ना अपेक्षा करना एक बरें आमकां फूल मील मेळटलें म्हूण आमकां त्या गरीब लोकांची हे भाशेन काळजी आसता. इनफॅक्ट हे बर्थडे म्हूण आमी करता पूण आमी बर्थडेचे शिवाय हेरूय टायमार म्हणजे वेज आनी नॉन वेज दोनी आमी लोकांक दिता. इन ड्यू कोर्स ऑफ टायम फॉर द पुअर पीपल आमी एकदां म्हणटा खरें गरीब ना हांवें पळयलां दे डोंट हॅव समटायम्स टू ईट. आमी रेग्युलर बेजीस एक सुविधा करपाची आसा प्रायवेटली म्हाजे वतीन आनी ताका लागून हांवें म्हाजे कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोक आसा म्हाजे कार्यकर्ता आसा तांकां सगळे कडेन हावज टू हावज वचून खरें कोण म्हणजे सारकोच गरीब आहा ताका अन्न सुद्दां मेळपाक इतले त्रास जाता दे गोइंग टू लूक आफ्टर इट. So how you feel after distributing the things and providing the It gives you immense satisfaction when you wish good for others. दुसऱ्यांची काळजी मनापासून आसपा जाय. बेश्टे वयल्यार उलयले म्हूण जायना. Tomorrow is, as you know, my birthday. On the eve of my birthday, I always like to do a little more than what I usually do. हे काम सदांच चालूच आसता पूण बर्थडे येयल्ले कारणान one day later you feel it as a great pleasure of giving which gives me happiness.